Hello and welcome to Herald TV News at 3 with me, Tasleem. The Goa Assembly on Friday witnessed uproarious scenes over the sale of Zuari Agrochemicals Private Limited land in the form of plots, since the land was originally given for industrial purpose. The opposition dubbed it as Rs 50,000 crore scam and repeatedly demanded that the sanats and sale dates be withheld till the government gets opinion from Advocate General and Law Department. Chief Minister Pramod Sawant said that legal opinion would be got within a month. Until then, sanats and sale deed withheld. Sankwal Comunidad has given 50 lakh square meters of land to Zuari Agrochemicals. Now the land has been sold to Paradeep Phosphates and in turn is being sold as plots. The Sankwal Comunidad has given 50 lakh square meters of land to Zuaris in 1968 for a fertilizer factory to generate employment. Instead, now the land has been sold to Paradeep Phosphates and the land is now being sold as plots and 1,800 flats are due to come up there. Opposition members demanded that not only sanats be not given, but the sale of plots should also be stopped. 500 hectares, 50 lakh square meter ही land, जी जुवारी एग्रोकेमिकल फॅक्टरी फर्टिलायझराची फॅक्टरी घालूंक दिल्ली आणि आनीक फॅक्टरी वाडोवपाक दिल्ली by गांवकार्स of Sankwal, that is Comunidad in Delhi, is whether this land is transferable. Can Zuari Agrochemicals sell this land? Speaker sir, can they sell this land or transfer this land? ते एक्विजिशनाक एक स्पिरिट असता. एक्विजिशन कित्याक केल्लें? इंडस्ट्रियल पर्पजाक केल्लें. एक्विजिशन इंडस्ट्रियल पर्पजाक करता आनी आतां हावजिंगाक दिता. सो म्हजो प्रश्न असो आहा रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, इंडस्ट्रियल लँड तुजे कडेन एक्सेसान आहा, आतां ते जमनीक रियल इस्टेट पार्सलायझेशन करता. पार्सलायझेशन म्हणजे कितें? धाकटे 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 कुडके करून विकतात ते. गेले हातून अरावंड 35 सेल डीडी जाल्ल्यो आहा. हे इलेक्शन जावन आतां मेरेन. स्पीकर जर ताका सगळें खबर आहा, ही सेल डीड कोड ऑफ कम्युनिदाद म्हाका म्हणटा की हे सेल डीड ही जावंकूच शकना. इट इज ऑल अबाउट लीज. आय एग्री विथ मिस्टर मायकल लोबो. स्पीकर जर आतां दर अशें आहा की कोणाक तरी जाय जमीन, इंडस्ट्री पर्पजाक जाय, ऑक्शन करा मरे ती. ओ तूं घे ती तुज्या हातान, रिवर्ट इट बॅक न्ही. तांचे भितर ते वांटून कशें? इवन बिट्स पिलानी इज इलिगल. स्पीकर सर, इवन फॉर एज्युकेशन इट कांट बी युज्ड. You can't change the use of the land. Project which will consume 4% electricity of whole Goa. 11,000 लोक रावपाचे आहा त्या प्रोजेक्टान. 1,800 फ्लॅट्स. सो हे सगळे स्पीकर सर तिचे हो व्हडलो घोटाळो. म्हाका दिसता आज आमचे जे डेट आहा ताजे परस दोबरात पयशे गव्हर्मेंटाच्या जोडूंक जाता. दर गव्हर्मेंटाक जोडूंक जाय जाल्यार 50,000 कोटी आमच्यान जोडूं येता हाजेर. स्पीकर सर, माझो पॉइंटेड क्वेश्चन आहे, सेल हॅज टू स्टॉप. बसून घ्या. सेल ऑफ द रिमेनिंग प्लॉट. विजय बाब बसून घ्या. रिमेनिंग प्लॉट त्याचे ॲश्युरन्स दी. मायकल होतो प्रश्न. स्पीकर सर, म्हाका एक इतलेच ॲश्युरन्स जाय, रिमेनिंग प्लॉट्स जे आहा ते आता फॉर सेल आहा, चालू आहा. ते जो सेल टू स्टॉप करतलो, कलेक्टर साउथ विल इश्यू वन ऑर्डर टू सब रजिस्ट्रार साउथ जे कितें आहा पळय आम्ही 1 महिना भितर रिपोर्ट येता ते होल्ड करता. काय ओके काय करता? सेल विल बी केप्ट ऑन होल्ड. स्पीकर सर, हांव परत एकदा सांगता, थंय कोणी कोणी सेलडीड केल्या पळय न्हू, तेची सगळी लिस्टाय बी दिवया. म्हाका काय ते बरें आहा, ते आमकां खबर आहा, ऑलरेडी खबर आहा कोणा कोणा सेलडीड जालें. Bureau Report, Herald TV. Law Minister Nilesh Kabral said he would bring to the notice of the High Court Chief Justice the concern of MLAs regarding the pendency of cases. There are about 57,283 cases pending before various courts. In reply to Vijay Sardesai's question regarding fast-track courts and condition of court buildings, Law Minister said that all vacancies of judges were filled and there are cases pending even in the fast-track courts. There are about 57,283 cases pending before various courts in Goa. Foundation of the Margao Civil and Criminal Court was laid in 2017. Till now, the building has come up only to the plinth level. Law Minister Nilesh Kabral has said his department was looking into the repair of court buildings, especially Margao, in right earnest. Vijay pointed out that the foundation for the Margao Civil and Criminal Court had been laid in 2017. Until now, it has come up only to the plinth level. So, जर आन्सर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की 57,283 cases are pending in these courts in Goa.
which court, civil, criminal, sessions, district and administrative tribunal. And that process also has started, Speaker, sir. And we will see that as part of the government, that all the judges' vacancies within the state are filled so that it can be filled. As of today, nothing is pending with the state government to fill the vacancies in the judge. That is number one, Speaker, sir. Fast-track courts, wherever required, Speaker, sir, have been made. I recently, POSCO court, wherever the rape cases and other cases against sexual harassment also has been introduced in the state of Goa. So whatever required as per the directions of the Supreme Court, of the High Court, the government is there to do. However, the concern raised by my honorable colleague will be brought to the notice of the Chief Justice of Bombay High Court. Now I am talking about the condition of courts. Here is a pendency. The condition of courts. पहिलूच आम्ही हाडिल्ले सिव्हिल कोर्ट मडगांवचो रूफ लीक जाता. Advocatank facility now. Court have become inaccessible to people with disabilities and senior citizens. खूप जाण देमांदिस्त म्हणटा ते कोण जाणटे लोक असतात. जाणटे इतले जाणटे जाल्ले आहा की ते एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलाचेर तिसऱ्या फ्लोराचेर पावपाक तांकां त्रास जाता. आज एक अशें प्रथा आसा की डिसेबिलिटी खातीर रॅम्प आसपाक जाय. हो प्रश्न जो आज कोर्ट मडगांव कित्याक प्लिंथ जाला आनी कित्याक, स्पीकर सर, तितू पयलीं 2 भाग केले, स्पीकर सर. आनी हो भाग जो आशिल्लो हो प्लिंथ लेवल करपाचो पयलीं टेंडर फ्लोट केल्लो, स्पीकर सर. मडगांव कोर्ट एडिशनल बिल्डींग जावपाचें आसा तें. हे प्लिंथ जातरी तेच्या नंतर अनेक टेंडर फ्लोट केलो सर 2019. अनफॉर्च्युनेटली कोविड पॅन्डेमिका खातीर कोणें कोर्ट करूना, स्पीकर सर. आनी आतां जे हांवें उत्तर दिलां तें म्हाका खबर आहा. इमिजिएटली म्हणल्यार ताका खबर आसचें, स्पीकर सर. इमिजिएटली म्हणल्यार कितें की आज हांव PWD मिनिस्टरूय आसा आनी कोर्टाचो मिनिस्टर आसा, स्पीकर सर. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां परमिशन दिल्लें आसा. We are going to float the tender shortly. We have not floated it today because I am in the process of revising the GSR of PWD, Speaker, sir. Bureau Report, Herald TV. Citizens of Margao have raised a firm banner of revolt against possible defection by MLAs. They said people should not be cheated and this time people will not keep quiet. Citizens threatened to go to the house of MLAs and protest in case they decide to defect. They were all the more agitated since this time the Congress MLAs had taken oath before various gods that they will not defect. Citizens of Margao have raised a firm banner of revolt against possible defections by MLAs. Citizens threatened to go to the house of MLAs and protest. They also vowed to take the movement all over Goa. ह्या मैदानाचे सगळे एक जाल्ले आहात आणि हांगा एक जाल्ली स्पेशलिटी म्हणजे आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान हे तिनी कम्युनिटीचे मनीसांक एक जाल्ले आहात आणि अंडर बॅनर गोंयकार म्हणून आमी जे पळय गोंयकार आहात ते आज ह्या आमदारांक सांगूंक सोदतात तुमी जे पळय पार्टी चेंज करता उडयो मारून त्यो चेंज करनाकात. तेन्ना तुमकां लागून आमी ऑपोजीट पार्टी कडेन आमी झगडीं केल्ली आहा, केस्तांव केल्ली आहा. आनी ते केस्तांव केल्ले पार्टी कडेन तुमी जर वचून थंय जर बसले जर जाल्यार मागीर आमचें कितें जावप. हाजो तुमी विचार करात आनी जे पळय डिफेक्शन जे पळय आहा तें सामकें टोटल स्टॉप जावपाक जाय. आनी तुमी जर अशें केलें जायत आमी तुमच्या दारां येवन आमी तुमकां विचारतले कित्याक आमकां फूल रायट आहा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडियान दिल्लो. जेन्ना आमी इलेक्शना उबी रावन एक मत मारलें जे दीस मत मारता ते दिसान आमची ड्युटी स्टार्ट जाता. आमचो आमदार कितें करता आनी कितें ना म्हणटी पळोवपाची. पूण तें आमी पळयना म्हणून तुमची चड जाल्लें आहा. तें आतां ते दीस गेले, आतां आमी पळयतले आनी हो मुवमेंट जो पळय आहा तो ऑल ओवर गोवा आमी करतले. सांगपा म्हळ्यार ह्यो पावट तरी लोकांक एक्सपेक्टेशन ना डिफेक्शन जावपा जाय म्हण. कित्याक तुमी इगोर्जे मुखार, मॉस्का मुखार आनी टेम्पला मुखार तुमी वोट घेतिल्ले, देवा साक्षी धरून तुमी लोकां कडेन वोट मागिल्ले की आमकां हें करा, वोट मारा, आमी तुमचे सदां वोटा भितर आसतले म्हण, डिफेक्शन करपा ना म्हण. इतले सुमार करून सुद्दां सपोज तुमकां एक धाडस येता की देवाक सुद्दां नागोवन डिफेक्शन करपाक, जाल्यार खंय तरी तुमकांय बी लोकांचो एक सिग्नल वचपा जाय. त्या खातीर आमी हो प्रोटेस्ट हांगा दवरलो आसा. आनी चिंतपा जाय की तुमी जो एटेम्प्ट करपा सुद्दां प्रयत्न केलो जाल्यार आमी वगैरे जावपाना, लोक वगैरे जावपाना. आनी आमी एंटायर गोवा लोकां कडेन मागता की तुमी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदाराक असलोच सिग्नल दिवचो. आमी बी गरज पडली जाल्यार दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक वचपाक तयारी आसतले आमकां त्या डिफेक्ट करपी MLA प्रोटेस्ट करपाक. Aditya Bidre for Herald TV. गोंयचो एकवट backed by गोंयच्या रापोणकारांचो एकवट slammed the Goa Chief Minister Pramod Sawant's statement on the Sagarmala project, which they alleged were made to mislead the public.
while also criticizing the Southwestern Railways for brazenly cutting coconut trees near the tracks despite objecting to the same in the past. The two groups have called on to the legislators to pass a resolution against the three linear projects. Goinsa Equote, backed by GRE, slammed the Chief Minister's statements on the Sagarmala project. They said that the statement has been made to mislead the public. Two groups have called on the legislators to pass a resolution against the three linear projects. काल आमचे गोंयचे सीएमान फ्लोर ऑफ द हाउसान आणि सगळे एमएलएचे फुडल्यान लोकांचे फुडल्यान एक व्हडली फट सांगलेली आसा की सागरमाला स्कीम पळय आसा ती ट्युरिझम आणि पॅसेंजराक लागूनूच हांव गोंयचे सीएमाक जो हेड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आसा तेका हांव सांगपाक सोदता हें तुका हें तूं तें उलयता तें खबरना आनी जरी तुका सारकें खबर ना जाल्यार आमकडेन या तुमचीच मिनिस्ट्रीन सेंट्रल मिनिस्ट्रीन ब्लॅक एंड व्हायटान बरयलेलें आसा की सागरमाला वॉल्यूम 5 आनी जे गोंयान मोर देन 30 प्रोजेक्ट प्लॅन केलेलो आसा ट्री लिनियर प्रोजेक्ट जो आसा एडिशनल 6 न्यू बर्थ्स इन एमपीटी प्लस एक्सपान्शन प्लॅन्स रस्ते अशें करून आख्खो गोंय कोल हब करपा खातीर हो सागरमाला स्कीम आसा आनी सागरमालाचे ऑब्जेक्टीव कितें म्हणटा की पोर्ट लेड डेव्हलपमेंट फॉर कार्गो सो तुमी कोणाक फटयता आयज पळय फाटल्यान पळयलें जाल्यार ब्लेटंट वायलेशन जाल्लें आसा आतां पळय हें कोल रॅक पळय आसा इट इज एबाव द कोल्ड वॅगन म्हळ्यार हेंय इलिगल आसा पूण सगळें इलिगल आयज चल्लेलें आसा सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिलेलो आसा की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप कर आनी खंय व्हर म्हणून तरी हे आरबीएनएल आनी हे ऑथॉरिटीज पळय आसा दे आर सायलंट ऑन ब्लेटंट वायलेशन ऑफ दीस आरबीएनएल सो हांव मागता गोंयचे सीएमाक हो जो प्रोजेक्ट जो आसा हो गोंयाचे हितेक ना हो गोंयचो फुडार गोंयचो ट्युरिझम गोंयचे फिशींग धंदो हे सगळे काबार करतले आनी हांव मागता सरकाराक जे हे प्रोजेक्ट आमचे गोंयचे हितेक ना जाल्यार दुसरे स्टेटीन वचोनी तुका कितें तुजी कितें लॉस आसा. What we are seeing here is brazen violation of basic rights of our the locals. What you see here is just behind me is the rampant cutting of coconut palms and other trees. RVNL has been trespassing into the properties in the under cover of darkness and cutting the trees for the last 1 week. Twice our executives have executives have intervened, and but the next morning we find out that these very trees which we had protected have been felled by RVNL and their workmen. This has gone too far. We hereby warn the RVNL that the villagers will not take the law into their own hands because the police machinery is unable to protect the land right here. Another thing is we hereby appeal to all the legislators, irrespective of their political affiliations, to support the private members' resolutions against the three linear projects being moved by Sri Elton DeCosta. This is the chance for us to redeem of whatever has gone wrong over the last few years. Carsten Miranda for Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant paid homage to the 16 martyrs and praised their efforts in protecting religion, temple and culture. Sawant stated that the government will not allow religious conversions at any cost. The state government celebrated Chieftains Martyrs Day on Friday at Kunkoli to mark the first uprising of brave Goans against the Portuguese rule on July 15, 1583. The state government celebrated Chieftain Martyrs Day on Friday at Kunkoli. The event marks the first uprising of brave Goans held against Portuguese rule on July 15, 1583. Kunkoli MLA Yuri Alima requested for the refurbishment of the Kunkoli Martyrs Memorial and put forth 3 demands before the Chief Minister. Firstly, he requested the CM to set up an urban health center in Kunkoli. Secondly, he requested the CM to curb pollution that occurs due to the industrial estate. And lastly, when the NIT is set up in the area, he has requested jobs for Kunkolkars on a priority basis. ज्या महानायकाने देव धर्मदेश वाटोवपा खातीर आपल्या प्राणाची आहुती दिली आणि त्यांच्यानी
हांगासलो धर्म जतन करून दवरलो. घडये कदाचित तांच्यांनी जर तो उठाव करूं नाशिल्लो जाल्यार हे वावळट पुराय गोंयांत वचूं शकताली. 1583 तांच्यांनी दाखोवन दिले की ह्या पोर्तुगीजाच्या जुलमी वसाहतवादी हाच्या विरोधात आमी उठाव करपाक शकता आनी आमचो धर्म वाचोवपा खातीर, आमचो देश वाचोवपा खातीर, आमची संस्कृताय वाचोवपा खातीर आमीच उठाव करपाक जाय हे तांच्यांनी दाखोवन दिले. आनी ताच्याच उपरांत म्हणूनच तर एशियांतलो हो पयलो लढो आशिल्लो. 1583 खंय तरी धर्मांतर विरोधी जावपी लढ्याक आमकां तेंच्यांनी रोखले गेले म्हणून तर धर्मांतर थांबले. आनी आजुनूय जर तेच जाता आसत जाल्यार तें चलचें ना. फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता म्हणून हे सरकार कटिबद्ध आसा की हाच्या फुडें खंयचेच धर्मांतरण जावपाक मेळचें ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जाल्ले इन्सिडंट्स कोणूय विचारतले खंय जाता काय म्हणून. अरे तेन्ना ही पोर्तुगीज राजवट आशिल्ली. आतां तर म्हाका दिसता आमची सत्ता आसा जेणे सदोदीत संस्कृतीचें रक्षण केलां आनी म्हणून धर्मांतरण जावपाक जायना हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. हाज्या फुडें अशा पद्दतीची धर्मांतरणां केन्नाच जावपाक दिवचें ना. बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर विथ हेल्थ केअर जेन्ना हे नुसी आमगेले वोकाट वा हॉस्पिटल आशिल्ले ते आतां चलना. आय रिक्वेस्ट यू फ्रॉम द पीपल ऑफ कुंकोलीम दॅट यू शूड प्रोवायड अस अ अर्बन हेल्थ सेंटर. दुसरें मुखेलमंत्री बाब आतां जे हिंगा पोल्युशन जाता, the people of Kunkolim are fed up of the pollution. We want freedom of pollution from these industrial units that are here. It is not in the interest. I मान्य करता की जेन्ना आमगेलो सरकार आशिल्लो ते स्थापीत जाल्ले पूण मुखेलमंत्रीन हेजेर लक्ष घालचें. जेन्ना NIT येता, जेन्ना मोपा पेडणेच्या गांवांत जेन्ना येयले जेन्ना येयले मुखेलमंत्रीन एक आश्वासन दिलें की जॉब्स विल बी गिवन टू पीपल ऑफ मोपा. At the same way, I would request the Honorable Chief Minister to intervene. Because Kunkolkar have lost their land. They have lost their land. They need jobs. Amka inga jobs hai. Aditya Bidre for Herald TV. Former Congress Minority Chairman Nazir Khan has resigned from the Congress. Congress has dissolved the Minority Committee. Khan stated that the national leaders disregard the members of the minority community and visit the state as tourists, while the local leaders have no time for them. Khan affirmed that he would now work for society without affiliating to any political party. Former Congress Minority Chairman Nazir Khan has resigned from the Congress. The Minority Committee was dissolved recently. काल सोशल मीडियाचे एक आमची कमिटी डिसॉल्व जाला, मायनॉरिटी कमिटी डिसॉल्व जाला. ते डिसॉल्व कितें जाला की हांवें तांकां फोर्स केले की बाबा यू हॅव टू डिसॉल्व ऑर यू हॅव टू लिसन टू आवर मायनॉरिटी डिपार्टमेंट. सो हेजे बद्दल हांव तुमकां वेलकम करता, तुमी म्हाजे कॉलाचेर आयला. आनी मेन पॉयंट ऑफ द कॉन्फरन्स इज फॉर डिसॉल्युशन ऑफ मायनॉरिटी डिपार्टमेंट. आयज GPCCन ते काल व्हायरल केला. सो तेंच्यांनी करूं ना, हांवें स्वताक तांकां सांगलेलें की बाबा तुम्ही डिसॉल्व करा, अदरवाइज आय एम गोइंग टू रिजाइन इन द मास ऑफ मायनॉरिटी चेअरमॅन अलॉंग विथ द स्टेट कमिटी अलॉंग विथ द ब्लॉक प्रेसिडेंट. सो ऑन दॅट बेसीस तेंच्यांनी म्हाका रिजन विचारले आनी ते रिजन तांकां भरपूर टायम दिलो, खूब टायम दिले फ्रॉम GPCC लिडर टू द AICC लिडर्स. सो तेंच्यांनी कांयच करूं ना, फक्त ओवरलूक करपाक लागले. सो मेन थिंग रिजाइन डिसॉल्व करपाचें कारण आसा की आमी खूब फाटी पयले की GPCCन कांयच सारकें चलना. देर इज नॉट अ प्रॉपर लिडर. कोणाक लिडर आनी कोणाक एप्रोच करपाचें आमकां कांयच खबर नासलें. आयज आमी मायनॉरिटी वेन आय वॉज अपॉयंटेड एज चेअरमॅन आमी विदीन 3 months वी वॉज फॉर द एंटायर गोवा. एवरी नुकट ऑफ गोवा आमी पावले, आमी ब्लॉक प्रेसिडेंट केले, स्टेट कमिटी केले, मेंबर्स केले. वी वर्क फॉर द MLAs ऑल्सो. Right from day and night, we were so busy. All appreciated our work. Dissolve केले. I was supposed to resign. तेंच्यांनी होल्ड करपाक लागून म्हाका दवरलेले आनी सडनली काल तेंच्यांनी हे केले. बॅक स्टेप केला कशें कितें? हां, इट्स अ बॅक स्टेप. म्हाका आमचे डिपार्टमेंटाक युटिलायज केले फ्रॉम एवरी नुक्कड. Kiran Borkar for Herald TV. It's been almost 3 years since the tragic incident wherein 4 school students drowned in the rain-water-filled laterite quarry at Tuve.
Similarly, a 12-year-old and 25-year-old lost their lives after drowning in such pits in two different incidents in last 5 years. However, till date, a large number of quarries are lying unfenced without warning boats. This monsoon, these pits have once again filled with rainwater and are posing danger to human life. Though the Chief Minister said legal quarries have been asked to put fencing, few such pits were found barricaded and more than 80% of such pits are still lying open. तरेन हांगासर ट्रेजिडी जाल्ली ताका लागून आमचें अशें आसलें की आमकां ही क्वेरीज सील जाल्ली जाय आसली पूण आज पर्यंत 4 वर्सां जालीं आजुनूय ही क्वेरी सील जावना तेन्ना गव्हर्मेंटान तेचेर इनिशिएटीव घेवन हांगासर सायडीक सुद्दां बांदून एक स्टाफ दवरपाचो म्हणून सेक्युरिटी दिसाचो तेणे ड्युटी करपाचें आनी कोण येयले जाल्यार तांकां हांगासून धांवडपाचें डेंजरस स्पॉट म्हणून पूण तो रूम ऑलरेडी बांदलो पूण स्टाफ आजुनूय अपॉयंट करूं आनी आतां तर हेंचेर दुर्लक्षच जाल्लें आसा आतां तें भरलेलें आसा पावसान हे फक्त क्वेरीज आमी म्हणना की हेतून मडीसूच पडटले किंवा भुरगेच पडटले अशें हेतून बायोडायवर्सिटी ही हानिकारक आसा एनिमल्स हेतून पडूंक शकता जे रानटी एनिमल्स आसात रॅबीट म्हूण किंवा हरण जे हांगा आपले लायलीहूड करतात ते सुद्दां हेतून पडून मरूंक शकता कन्सर्न ऑथॉरिटींक पंचायतीन जायते रिजॉल्युशन जालें पंचायतीन आमी हांगासर पंचायतीन बोर्ड सुद्दां मारल्यात की हांगासर डेंजरस लॅटराइट स्टोन क्वेरी आसा व डेंजरस झोन आसा हेतून कोणी स्ट्रेस पासरान एंट्री करपाची न्ही पंचायतीन आपल्या लेवलचेर जी कामां ती केल्यात आतां जे काम सील जावपाचें डेप्युटी कलेक्टराची जबाबदारी डेप्युटी कलेक्टरान हेतून लक्ष घालून ती सील जावपाक जाय ती हायर ऑथॉरिटी आसा पंचायती कडेन बेजीक रायट आसतात पंचायत सील करूं शकना पूण बाकीचे गोश्टी आतां पंचायतीन डॉक्युमेंटेशन केलां रेजोल्युशन्स धाडल्यात जायते गोश्टी केल्यात बोर्ड्स लायल्यात डेंजरस म्हणून केल्यात. Registered quarries are located in Tuye, Korgaon, Kasarwane, Ozri, Torshay, Mandre and Parse villages. But there are other quarries in Palye, Patradevi, Ugbe, Warkand, Agarwada, Keri, Mopa and Dargad. These places have become super viral due to social media posts and are therefore become hot spots for visitors. की ह्यो ज्यो इल्लिगल मायनिंग खणी ज्यो आसा चिऱ्याच्यो हेका फेन्सिंग करपाक जाय पूण तेच्या नंतर टील डेट आमी खंय आयकलें ना की त्यो फेन्सिंग केल्ल्यो आजून सुद्दां आमकां टायम गेल्लो ना आमच्यान त्यो फेन्सिंग करूं येता फेन्सिंग जर आमी करीत कशा फक्त 3 म्हयन्याचो विशय आसा हो कळ्ळें आतां खूब कडेन आमी आयकूंक येता की भुरगे वयतात न्हातात बुडटात बिडटात तेका लागून हें फेन्सिंग आसपाक जाय आनी परत जो हें जाता वॉटरफॉल कसो उरता पळय तो बंद करपाक जाय म्हणजे थंय माती बिती घालून तेका वेवस्थीत अशें ढिगारे केले जर जाल्यार ते येवन अशें उदीक पडणारें उदीक बंद जातलें आनी तेची वॉटरफॉल हो जो तेचो कन्सेप्ट म्हणून वापरता तो बंद जातलो सो थंय मागीर भुरग्यांची जी हेजो एक झुंड येवन जो थंय एक मस्ती बिस्ती करता ते बंद जातलें पूण म्हाज्या मते की तेका जर फेन्सिंग करीत जाल्यार हेच्या सारकी दुसरी आमचे कडेन रेन हार्वेस्टिंगाची आनी आमी मुद्दाम करूंक वयचे न्हय डोंगरार 60 जाण कोण आसा फक्त 30 लोकांकूच कित्याक फायन मारले मारता इल्लीगल मरे उरलेल्यांकूय मारता ते म्हाजे कोण नोटीस फक्त 30 लोकांकूच धाडल्या सगळ्यांक मारता उरलेल्यांची दिनावा पूण हांव म्हणटा कितें बाकीचे खणी आहा तेंचेय मारपाची म्हणून सांगलें मरे तुका तेका स्पीकर सर 2017 पारशे गांवांत एक भुरगो एक्सपायर जालो 12वेन आसलेलो दुसरे 2019 4 भुरगीं डॉन बॉस्को स्कुलाची तुयेन एक्सपायर जाली इतले करून प्री मॉन्सून मीट जेन्ना घेतली आमी तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर आनी सगळे ऑफिसरांक सांगलेलें की हे खणी आहा ते बॅरिकेडिंग खंय तरी करपाक जाय म्हणून पळय आमकां एनजीटी डायरेक्शन्स आसा तेज्या मारल्या परत सांगता हांव आमी सगळ्यो उरलेले जे आहा पळय तितके इल्लीगल जे चलयता ह्या सगळ्या जाणांक नोटीस काडले वयतले आनी लिगली जे चलयता ते तेंचें काम आसा तेका फेन्सिंग करप हे तेंचें काम आसा माझी इतकीच रिक्वेस्ट आहा बेगिनात कित्याक इन्सिडंट हालींच जून कंप्लीट जावन एक फॉरेनर आश्मे एक्सपायर जालो बुडोवन सो मातशें जाता तितके बेगीन हेचेर इन्क्वायरी हे करपाचें आनी एक्शन घेवपाची क्वेश्चन रेज केल्लो की हे जे इन्सिडंट जाता ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय आनी खणी ओपन आहा तेका लागून प्री मॉन्सून मिटींगूय हांवें घेतलेली आनी कलेक्टराक आनी सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटी ऑफिसर्स आसले तांकां सांगलें ती बॅरिकेडिंग करपाक जाय म्हणून सो तेणी ते आन्सरान म्हाका ऑलरेडी दिला सगळें सो ते बॅरिकेडिंग करपाचें आनी फायन्स आतां इशू आसलो तो फायन घालपाचो सो कोणे खणी मारल्या तांकां फायन्स घाललो सो आमच्या तुया गांवांत थंयसर एक 60 लोक आहात एकाच प्रॉपर्टी कॉमन प्रॉपर्टी तर थोड्याच लोकांक 30 लोकांक फायन आसले सो म्हाजो क्वेश्चन इशू इतलोच आसलो सीएम कडेन जर 30 लोकांक जर फायन मारल्या ती सगळ्यांक मारपाची आनी तेणी मागीर लास्ट एक्सेप्टूय केलें सगळ्यांक फायन मारता. Asmita Polji and Clinton D'Souza for Herald TV.
The dilapidated condition of the government higher secondary school Valpai poses a danger to the students. A small part of the ceiling fell on the students, thus exposing the steel rods of the building. Thankfully, no students were injured. Fearing for the students' lives, parents and the students demanded that the authorities immediately renovate the building. The government higher secondary school Valpai is in a dilapidated condition. Small part of the ceiling collapsed on the students. However, no injuries were reported. आज अकस्मात सकाळी ते एक भुरग्याचेर तो बारीकशे कुडके पडपाक लागले आनी पट्ट चालू आसा ते भुरग्याचेर तरी बरें ते तकलेर पडोंक ना म्हणून हांवें जो विशय बाबा कडेन पावयला बाबान तेजे हे जाल्या आपण एक लक्ष घालता करता अशें म्हटलां तरी पण आयज परत हांव एकदां सांगूं शकता आमची एसेंब्ली चालू आसा बाबान आनी एकदां ते एसेंब्ली हायलायट करचे आमचे हायर सेकंडरीचो विशय कालूच मॅडमीन म्हटलां की फूल 101 आमच्या प्रायमरी स्कुलाची परिस्थिती हांगासर गंभीर आसा तशीच तेज्या म्हाका दिसता ही सगळ्यांत चड गंभीर परिस्थिती आसा ती आमच्या वाळपय गव्हर्मेंट हायर सेकंडरीची हांवें हो विशय आसा तो बेगींतल्या बेगीन आमच्या एसेंब्ली चालू आसा एसेंब्ली घालचो मुख्यमंत्रीच्या ताका सांगचें तेंच्यांनी कितें म्हणून की आमची हायर सेकंडरी आसा आनी एकूच हायर सेकंडरी गव्हर्मेंट आसा आमची आनी ती आमच्या सर्वंत 70 ते आमच्या गरिबाच्या भुरग्यां खातीर उपयोग आसा ताका लागून हांवें बेगींतल्या बेगीन हांवें सरकारा कडेन मागणी करता की जी आमची शाळा आमची हायर सेकंडरी ती सामकी मोडपाक पावल्या ती बेगींतल्या बेगीन ती मोडून नवीन परत बांदची अशा सरकारा कडेन हांव आमच्या क्लासीन आज एक रिपोर्ट कालूच रिपेर सकाळी केला एक बोर्ड आसलो तो सामको गेल्लो वायरी सकयल लोंबताले आमी जे पंचार बसतात ते सायडीन बेंचारच वायरी लोंबताले कालूच ते आमी जेन्ना कंप्लेंट केली हेडमास्टराक तेन्नाच ते सारकें केला ते बीन म्हटल्यार 2-3 सांगून आसा आमी कंप्लेंट केला आनी आयजूय आमी सांगलेलें जे वयर पडला आमचे सायडीन मातशें चुकलां आमी ते बीन सांगलेलें आमी पूण तेजेर एक्शन काय घेतली वचोंक ना सो सरकारान आमी हेल्प सांगता की आमचे हायर सेकंडरी सारकी करपाचें कित्याक सांग कंडिशन खूब वायट जाल्लेली आसा तुमी पळोवंक शकतात की हायर सेकंडरी खूब पयलींची ती भितर न्यू म्हटल्यार अशें रिपेर जावंक ना. Sachin Gawas for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.